Dr. Divya Rani. Speaker, sir, I rise to support the budget placed by the Honorable Chief Minister. I congratulate our Honorable Chief Minister for presenting a comprehensive and forward-thinking balanced budget which addresses key areas of development and allocates necessary resources to ensure the safety, prosperity and well-being of our beloved state. The focus on sustainable tourism, environment conservation and infrastructure development will undoubtedly propel Goa towards a brighter and prosperous future. It's a moment of pride, especially as a woman legislator, that a gender budget has been placed for the first time in Goa Legislative Assembly, allocating 30% of the budget of 13 departments. So I congratulate Honorable Chief Minister on this. Thank you very much, sir. I take this opportunity to thank the Honorable Chief Minister कित्याक पयल्या फावटी आमकां एक मॉडर्न फायर स्टेशन वाळपय मतदारसंघान म्युनिसिपालिटीन कमिशन जाल्लें आसा at the cost of 10.35 crores and this will definitely serve the community by आमचे जे कितें emergencies आसा, natural disasters आसा, this will help in a great way for Sattari Taluka. When I'm speaking on transport, Speaker Sir, KTCL bus stands across Goa have been undergoing great development and modernization, especially Bicholi, Vasco, Madgaon. पण मागता माननीय मुख्यमंत्र्याकडे की आमचो जो होंडाचो बस स्टँड आसा, it is in a very dilapidated state. Sadhya तर it was in the news also recently. कित्याक सगळे the roofs of the bus stand have been flying off, सगळे goods destroyed, and I've put this proposal many times for renovation and upgradation of this bus stand because this is one of the rural bus stand and only bus stand of Sattari Taluka. आणि ह्या बस स्टँडा खातीर खूब लोकांक आनी जी लोक थंय काम करतात, ज्यांची दुकानां आसा तांकां खूब त्रास जावपाक लागल्या. सो मागता की बाकीच्या बस स्टँडा बरोबर होय बस स्टँड बजेटरी प्रोविजन करचे ह्या बस स्टँडा खातीर. हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचे अभिनंदन करता की तांणी EV बसीस इंट्रोड्यूस केल्या फायनली आनी जे ओल्ड KTCL बसीस आसा तांकां रिप्लेस करून ऑलमोस्ट 700 कोटी रुपया बजेटान प्रोवायड केल्या थ्रू ग्लोबल IIT एल्युमनाय. पण हे जे बसीस आसा आमकां आमच्या भागान खूब त्रास जाता. आय हॅव पुट इन अ रिक्वेस्ट फॉर 16 प्रपोजल्स फॉर न्यू बसीस फॉर पर्ये कॉन्स्टिट्युएन्सी. पण ह्यो ज्यो EV बसीस आसा आमच्या बारीक बारीक रस्त्यांचेर त्यो वचपाक शकना. सो हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन की तुमची जी माझी बस स्कीम आसा ती रिटेन करून ज्यो गांवांतल्यो ज्यो बसीस आसा त्यो चालू दवरच्यो. सो हे ज्यो व्हडल्यो बसीस मेन सिटीज आनी मेन व्हडल्या रस्त्यांचेर उपकारता आनी ह्यो धाकट्यो बसीस आसा त्यो आमकां आमच्या गांवान आमकां ते त्रास जाता भुरग्यांक ते फाल्यां जावपाचें बंद जातलें. स्पीकिंग ऑन एड्युकेशन, budget has been increased to 2,288 crores, increase of 4.2%. I thank the Honorable Minister for Education, आमचे Honorable CM, for sanctioning lot of works in our constituency for repairs and renovation of various schools across Sattari Taluka. पण हांव मागता की तुमी मातशें एक budgetary provision करचे to improve the basic infrastructure of our schools. म्हणजे तांकां जे स्कुलान भितर जे एकदां स्कूल रेनोवेट केलें की भितर तांकां जे कितें बेंचीस जाय, टेबल्स जाय, कबर्ड्स जाय, स्मार्ट TVs जाय, बोर्ड्स जाय, सिक्युरिटी कॅमेराज, सिक्युरिटी हें सगळें मातशें ताजें budgetary provision तुमी मातशें करचे सो दॅट ऑल आर स्कूल्स आमच्या रुरल भागांतली ज्यो स्कुलां आसात तांकां हे सगळी सोय सुविधा मेळून आमच्या भुरग्यांक ताजो फायदो जातलो. कित्याक ही आमची भुरगीं ह्याच रुरल स्कुलांचेर अवलंबून आसता एंड दॅट इज द फावंडेशन फॉर आवर चिल्ड्रन. PWDचे उलयता आसतना I thank the Honorable Chief Minister and Honorable WRD Minister for sanctioning a 15 MLD water treatment plant for Parye, which will solve the water issues of 5 of our panchayats. Tyaz Bashen, construction of a very important bridge at Morle Bagwada in Morle Panchayat, which will connect two panchayats. And Tyaz Bashen, reconstruction of various culverts घेतिल्ली आसा Sattarin जी Portuguese काळापासून आतापर्यंत
घेवन आशिल्लीं हांचें कामां आतां सुरू जाल्लीं आसा, खुबशीं कलवटां कंप्लीट जाल्लीं आसा आनी हाजो फायदो आमचे ग्रामीण भागाच्या लोकांक खूब जाल्लो आसा. परत एकदां आभारी आसा आमी. फॉरेस्टाचें उलयता आसतना डिपार्टमेंट हॅज बीन अलॉटेड ओनली 149 ऑलमोस्ट 150 crores. पण हे आमी जेन्ना वेन वी टॉक अबाउट इको टुरिजम आनी आमकां तर अपग्रेड करपाक जाय आमचे वॉटरफॉल्स आनी इफ वी वॉन्ट टू प्रमोट इको टुरिजम इन इंटरलँड टुरिजम जाल्यार हे फंड्स आमकां कमी पडटा. आमचो एकच झू आसा गोंय राज्यान, दॅट इज द बोंडला झू. तो तर आमकां तर बरे पैकी अपग्रेड करपाक जाय आनी सो वर्ल्ड रिनावंड झू करपाक जाय जाल्यार ताका स्पेशल फंड्स आमी प्रोवायड करपाक जाय, बजेटरी प्रोविजन करपाक जाय स्पेशली फॉर द झू. इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीचे उलयता तेन्ना आमी म्हणटा हर घर फायबर आजे ही संकल्पना फुडें व्हरतना ही आमची ही हाय स्पीड जी कनेक्टिविटी आसा ती प्रत्येक घरा प्रत्येकाच्या दारान ही कंज्युमराच्या दारान जस्ट लायक इलेक्ट्रिसिटी एंड वॉटर कनेक्शन ही आतां ग्रामीण भागान पसून ही पावपाक जाय आनी एक गरज आसा की जाता तितले बेगीन प्रत्येकाच्या गांवांत प्रत्येकाच्या विलेजीन ही पर्यंत पावपाक जाय. सो त्याच भशेन वुमन एम्पावरमेंट तर आमी उलयता जाल्यार मागता हांव मिनिस्टरा कडेनय बी आनी मुख्यमंत्र्या कडेनय बी की हे आमची जी महिला आसा रुरल भागाची ती फोन वापरता पण तांकां तर फाल्यां अपग्रेड जाले स्मार्टफोन मेळ्ळे पण तांकां ती दे डोंट नो हाव टू यूज इट. सो हें तांकां अपस्कील करपाक एड्युकेट करपाक फोर्टिफाय द विमेन इन द रुरल एरियाज की बाबा फाल्यां कशें यूज करचें IT टेक्नॉलॉजी कशी यूज करची. सो जस्ट टू एम्पावर आमचे रुरल विमेन कित्याक थ्रू स्वयंपूर्ण गोवा ती तर फाल्यां आपलो बिझनेस करपाक सोदता धंदो करपाक सोदता जाल्यार एक खूब गरज आसा की तांकां तो स्मार्टफोन यूज करपाची तांकां म्हायती आसपाक जाय. सो मागता की हे आमच्या डिपार्टमेंटांनी प्रोवायड करचें आमच्या महिला खातीर. Healthan 2,121 crores has been provided, which is much needed. कित्याक आमची जी CHCs, PHCs आसा ती अत्यंत रेनोवेशन करपाची गरज आसा प्रत्येक आमची हेल्थ सेंटर्स आनी थंय स्टाफ थंय डॉक्टर आसूनी नर्स आसूनी बेड टू नर्स रेशो आसूनी हे सगळे वाडोवपाक जाय आनी म्हाका दिसता ह्या बजेटान आनीकय आमचे माय कलीग स्पोक अबाउट इनक्रीज इन द बजेट फॉर हेल्थ. सो with that I'm sure all the services to the common man will be streamlined आणि गरज आसा की आमकां बजेट प्रोविजन करपाक जाय स्पेशली फॉर एक्स्ट्रा 108 एम्ब्युलन्सीस आमच्या गोंय राज्यान आनी 2 व्हिलर एम्ब्युलन्सीस ऑल्सो फॉर स्पेशली द कोस्टल बेल्ट्स. WRDचे उलयता आसतना आमकां अत्यंत गरज आसा आतां की आतां आमी पळयलां की फ्लडिंग जाता पूर जाता वता थंय रोड्स आर गेटिंग सबमर्ज्ड. आमचे स्पेशली हांव आमचे सायडीन उलयता जाल्यार वालवंती नदी आसूनी की म्हादें नदी आसूनी गरज आसा की बोथ 2 मिनट साहेब गरज आसा की बोथ द रिवर्स नीड टू बी डिसिल्टेड एज सून एज पॉसिबल कित्याक हे डिसिल्ट खूब वर्सां जालीं डिसिल्टींग करुना म्हणून द वॉटर लेवल इज गोईंग अप द डेप्थ ऑफ द रिवर इज रेड्यूस्ड आनी हाजे खातीर त्रास जाता. सो बजेटरी प्रोविजन करचें फॉर डिसिल्टींग आणि construction of water reservoirs and dams at various locations all across the state is needed. कित्याक ज्या तरेन आमकां वॉटर स्कार्सिटी आनी सगळ्यांक उदकाचो इशू आसा त्या दृश्टिकोणान हे करपाची गरज आसा. WCDचे उलयता आसतना 281 crores has been allotted to लाडली एंड गृह आधार. पण पळयता की आमी जेन्ना आमी सँक्शन करतात लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधार तांकां टायमली हे महिलांक आमच्या पावना. लाडली लक्ष्मी आसूनी की गृह आधार मंथली तांकां हे पावना. सो हे बजेट वाडोवन टायमली डिस्पर्जल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक ही सगळी आमची रुरल भागाची ग्रामीण भागाची महिला. पंचायतीचे उलयता आसतना 13.15 crores has been provided to support the financially weaker village panchayats and 17.49 crores has been allotted for their infrastructure development. पण हांगा
आमचे रुरल भागाची जे पंचायती आसा, मोस्ट ऑफ द विलेज पंचायत आमच्या सायडींतल्या विकर, लो इनकम विकर पंचायत, दे आर फुली डिपेंडंट ऑन अशे GI फंड्स जे तांकां मेळटा, हे जे दीन दयाल स्कीम आसूनी, जाल्यार हे सगळे नाजाल्यार MRF शेड जेन्ना आमकां गव्हर्मेंट प्रोवायड करता, हाजेर सगळ्यांचे डिपेंडंट आसा. सो हांचे मातशें इनकम तर वाडयलें जाल्यार तांकां बरें पडटलें. इलेक्ट्रिसिटीचेर सबस्टॅन्शियल अलोकेशन दिल्लें आसा आनी department is doing a fabulous job with underground cabling all across the state of Goa. मागता की जाता तितले बेगीन आमच्या ग्रामीण भागाचे सगळे अंडरग्राउंड केबलिंग करून जे पळय त्रास जाता आमच्या लोकांक विथ वोल्टेज फ्लक्च्युएशन्स आनी ह्या गिमान खूब त्रास जाल्ले आमच्या लोकांक, ते बेगींतले बेगीन कंप्लीट करून काम जे रेग्युलर मेंटेनन्स आसा. 5 मिनटां साहेब. रेग्युलर मातशे 5 मिनटां. रेग्युलर मेंटेनन्स आसा जे आमचे what the JE or the AE or the line helpers, all these people are responsible, ते बेगिनतले बेगीन करचे म्हणून. I thank आमच्या बजेटान आमचो ग्राउंड, भुमिकाचो ग्राउंड मेन्शन केल्लो आमचे ऑनरेबल CM and स्पोर्ट्स मिनिस्टर, आनी हांव आय एम थँकफूल टू देम की वी आर गोइंग टू गेट अ स्टेट ऑफ द आर्ट अशें ग्राउंड इन पर्ये पंचायत इन पर्ये कॉन्स्टिट्युएन्सी, आनी अशेंच एक खेलो गोवा सेंटर्स in each taluka जे governmentan propose केला. It's a need of the hour कित्याक this is important for nurturing young talent and promoting active healthy lifestyle. एग्रीकल्चराचेर उलयता आसतना टायमली डिस्पोजल टू द फार्मर्स सबसिडीज आनी तांचो जो सपोर्ट प्रायस आसा, इनक्रीज इन सपोर्ट प्रायस ऑफ 180 रुपीज पर किलो टू द फार्मर्स फॉर कॅज्यू इज मच निडेड, आनी मागता की हे बेगीतले बेगीन जातले म्हणून. आमकां प्रत्येक आमदाराक 40 CR दिल्ले आसा माननीय मुख्यमंत्री. वी आर व्हेरी थँकफूल. प्लस 2.5 CR फॉर MLA फंड टू डेवलप आर कॉन्स्टिट्युएन्सी द वे वी वॉन्ट. सो आमी खूब we are thankful. At the same time, support of 1.5 lakh has been given to self-help groups for business activities. Increased assistance for cultivation of vegetables has been for 1 lakh has been given to self-help groups to promote agriculture. डिमांडाचे उलवा मेळटा सगळं तुमकां. बाकीचे बरेचशे विशयाचे तुम्ही डिमांड. सोशल वेलफेअरचेर उलयता आसतना आय जस्ट वॉन्ट टू से दॅट जे आमचे पळय सर्टिफिकेट ऑफ डिसेबिलिटी आसा जी GMC इशू करता, ती सर्टिफिकेट्स टायमली खूब टायम लागता, 9 ते 10 म्हयने लागता ह्या हाका. बट हे बेगिनतले बेगीन मातशी एक स्पेशल टीम करून ही सर्टिफिकेट बेगीनचे बेगीन फास्ट ट्रॅक करची. ताजे बरोबर जे आमचे विडोज आसा तांकां जे 1500 मेळटा ते ती जे गृह आदाराचे 1500 मेळटा, पण जे DSS आसा ते तांकां 2500 मेळटा. पण हे तर क्लब करून तर तांकां दिले कित्याक ते तांकां बऱ्याक पडटले. कित्याक आतां सद्याक तांकां देर इज एक तांकां गृह आदार हें सोडचें पडटलें, नाल्यार तांकां दिव्यांगाचे ते विधवाचे सोडचें पडटले. दिव्यांगाक पसून जे 2500-3000 मेळटा ते बी एनहान्स करपाक म्हणून मागता. आनी इट इज इम्पॉर्टंट की आमचे जे विकसीत भारत आमी विकसीत गोवा म्हणटा की ह्या दृश्टिकोनान आमकां तर फुडें सरपाक जाय. माननीय आमचे मुख्यमंत्र्यान जे बजेट प्रोवायड केलां आनी रुरल भागाक आमच्या सगळ्या आमदारांक बजेट अलोकेट करून आमकां फुडें व्हरपाचे दृश्टिकोनान जे बरे पैकी एक सक्सेसफूल बजेट प्लेस केला म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करता. आनी मागता की अशेंच जे सगळ्यांचो विकास सगळ्यांक घेवन ऑपोजिशन आनी रुलींग पार्टीक घेवन आमी अशेंच फुडें सरया. देव बरें करूं. येस.